गोंय आपल्या अस्मितेची 60 वर्सां मनयता. फाटल्या 60 वर्सांचो गोंयचो प्रवास पळयता जाल्यार म्हाका म्हज्या ह्या राज्याचो खूब अभिमान दिसता. खूब बरें दिसता गोंया बद्दल, ह्या राज्या बद्दल, ज्या लेवलाचेर, ज्या पावंड्याचेर आमचें राज्य पावलां. कांय अशीं क्षेत्रां आसा ज्या क्षेत्रांत आमच्या राज्यान खूब बरी कामगिरी केल्या आनी हाचो अभिमान आसप सहजिकच. जशें की हांगासरली शिक्षण वेवस्था. गोंयच्या गांवांनी शाळा पावल्या. गोंयच्या तालुक्यांनी दर म्हालांनी आतां महाविद्यालयां आसा. शिक्षणा पासून कोण गोंयकार वंचीत उरला अशी गत आसूं शकना. गोंय आतां 100% लिटरेट राज्य जावपाच्या हुमऱ्यार आसा. हेजो म्हाका खूब अभिमान. तशेंच गोंयान भलायकी सेवेचो सुद्दां विचार केलो जाल्यार बाकीच्या राज्यां परसूय खूब बरें आसा. म्हणजे 60 वर्सांचो प्रवास अस्मितायेचो जेन्ना गोंय मनयता तेन्ना अभिमान दिसपा सारक्यो ह्यो कांय गजाली आसाच. पूण मुखार वतना किंवा विकासाचो विचार करून आमी जर फाटलीं कांय वर्सां आनी गोंयचो फुडार पळयलो जाल्यार म्हाका मात खूब हुस्को दिसता. हुस्को आसा एका म्हत्वाच्या गजालीचो, तो म्हणजे गोंयच्या पर्यावरणाचो. गोंयची आज खंयच्योय न्हंय चितात, ती जावं म्हापशेची तार, मडगांवां साळ वा फोंड्यां आशिल्लो तो एक व्हाळ. खंयचीच न्हंय किंवा खंयचीच सादी पोंय प्रदुशणा विरयत ना, प्रदुशण मुक्त ना. गोंयान वचत थंय तालुक्यांनी आमकां आतां दोंगर कापणी जाता त्यो दिश्टी पडटा. शेतां पुरयता ती दिश्टी पडटा. बरें, एकादी तुमी शेतां रोयना आसत, पूण ती शेतां दवरूंक जाय न्ही तशींच. फाल्यां सपोज शेत रोवपाची गरज पडली जाल्यार खंय रोयतले आमी शेतां? दोंगर जे एका वटेन भूजलाचो मुखेल सांठो आसा, तो मुखेल सांठोच आमी कातरूंक लागल्यात. तेजें कॉन्क्रिटीकरण चल्लां. त्या कॉन्क्रिटीकरणान ह्या भूजला भितर रिन्यूवल कशें जातलें? रिचार्ज कसो जातलो एक्विफराचो? तान येवन मरपाची पाळी येवपाची आसा जर ह्यो कांय बेजीक गजाली आमी लक्षांत दवरूंक ना जाल्यार. सद्या तुमी म्हणत की रिजर्वयरांतल्यान आमकां उदक मेळटा तें हें, पूण जे बेजीक उदक आमच्या न्हंयांनी आसा, उदक जें आमच्या भूजलान आसा, तेजी राखण जावप गरजेची. भायल्या न्हंयेचे कोण तरी म्हणजे गोंयच्या भायल्यान गोंयान जी न्हंय येता तेजेर शेजारचें राज्य धरण बांदूंक सोदता तो विशय वेगळोच. पूण हांगासर आमचे कडेन जें उदक आसा, आमचे कडेन जे उदका सांठे आसा, तेजी राखण आमी करप न्हय. आमी प्रत्येक गजाली सरकाराचेर दोश दिता. कोयर जाता म्हूण सरकाराचेर दोश दिता. आज गोंयान गांवांनी पळयात, गांवच्या शिमेचेर, गांवच्या वेशीचेर म्हापशेच्यान शिवोले वचपाची वेस, आसगांवच्यान शिवोले वचपाची वेस, मडगांवच्यान दवर्ले वचपाची वेस, वेशीचेर गांवाच्या बॉर्डरीचेर कोयर जाता. तो कोण उडयता? सरकार करता तो? ना. हे गोंयचे सामान्य नागरीक जे गोंयच्या गांवांनी रावतात ते कोयर व्हरता आनी वाटेर उडयता. मागीर हेका जबाबदार आमीच. खुबश्या पटीन ओके, सरकारी पावंड्याचेरूय कांय गजाल्यो चुकतात, पूण हांव तेजेर उलोवपाक येना. कारण ते आमच्या हातीन ना. आमच्या हातीन कितें आसा की आमच्या लागीं आशिल्लो सैम आमी आमच्या तरेन राखतले. सो हो व्हडलो हुस्को गोंयच्या पर्यावरणाचो. आज तुमकां खबरूच आसा, उत्तर भारतांतली खुबशीं राज्यां, दिल्ली म्हण, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, प्रचंड प्रदुशणान तांकां कॅप्चर केला. प्रदूषण इतलें वाडलां की तांकां हुस्कार घेवपाक जागो ना. फाल्यां सपोज अशी परिस्थिती गोंयान आयली जाल्यार गोंयकार खंय वतले? बरें, गोंयच्या भायर वतले जाल्यार गोंयकारांक परवडटले ते? ना, आमकां हांगाच रावूंक जाय. म्हणटकच फुडल्या 60 वर्सांचो किंवा फाटलीं 10 वर्सांनी आतां फुडलो काळ येता तो विचार केलो न्ही जाल्यार ह्या पर्यावरणाचो म्हाका हुस्को जाता. आनी ज्या गोंयकारांनी त्याग करून ही अस्मिताय आमची दिल्या आमकां, ती तिगयतलो जाल्यार, ती राखतले जाल्यार पर्यावरण आमचें वाचप किंवा पर्यावरण सुगूर उरप खूब म्हत्वाचें. म्हणून प्रत्येक स्वाभिमानी गोंयकारां कडेन जांकां ह्या अस्मितेचो अभिमान आसा तेंचे कडेन हांव मागतां की आपल्या कृतीन जें पर्यावरण आमकां लाभलां, जर आमी तें मेनटेन करूं शकना जाल्यार एटलिस्ट तें डिस्ट्रॉय तरी करपाच्या वाटेक वचूं नाकात. आसा त्या सिट्युएशनान राखून आमी त्या फुडल्या पिळगे कडेन पावोवपाचेर लक्ष दवरुया. The voice for coin.